फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिसर आसा, तशें एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा, बाकीचे आमचे बाब जीम हो तेणें आयज वेलसांव ऑर्गनायज केला. तसोच आमचो वेलसांवचो बरो सोशल वर्कर रोकोजीन डिसोजा सर आसा, बाकीचे आमचे सगळे गांवचे भावा भयणां आसात. आयज जेन्ना वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जावन आसा आनी ताका ताकाच लागून आमी हांगासर आयज बाबजीमान एक ऑर्गनायज केला झाडां रोवपाचो. तुमकां खबर आसा, आयज आमकां जावं वाडे वाड्यांनी वो विलेजींनी, आख्खे गोंय वो आख्खे इंडिया वो आख्खे वर्ल्डाक हे आमचे जे भावा भयणां आयज झाडां वो आमचे क्लिनस जे आमची ग्रिनरी जे आमचे वाड्यान जावपाक जाय, तशें विलेजीन जावपाक जाय, गोंयांत जावपाक जाय, इंडियेक जावपाक जाय, वर्ल्डान एक ग्रिनरी आमकां जावपाक जाय. हांव जाणा, जायते आमची ग्रिनरी कितें आसा ती कमी जायत वयता. ती कित्याक जाता हाचेरूय आमी उपाय घेवपाक जाय. कित्याक हांव जाणा, आमच्या गोंयांत जायते जें कितें झाडां जीं आसात तीं थोडीं मेल्लीं आसात. थोडीं मेल्लीं जाल्यार आमकां दिसता आमी तीं झाडां बरी परतीं घालपाक जाय. नाजाल्यार आमकां जो तो हें आसा, आमचो जी सोबीतकाय आसा, जी आमची ग्रिनरी आसा, ती आमकां फाटीं फाटीं पडटली. ताका लागून हांव मागता, आमचे सगळे भाव भयणान अशेंच आमचे सगळे वाड्यांनी, विलेजांनी करचें. आनी हांव समजता, हांव जाणा, आमचे करताले करचें. देखून हांव पळयता, आमची जाती जी शेतां देखून आमची जी ग्रिनरी आसा ती आमची कमी जावपाक पावल्या. कित्याक तुमकां खबर आसा, हांव सदांच मिडियांतल्यान हांव सांगता, कित्याक जेन्ना आमचे जी शेतां देखून आसा ती आमची जे मिशनरी लागून आमकां त्रास जाता, शेतकारांक त्रास जाता. जेन्ना ती मिशनरी घालता तेन्ना रोमता. म्हणटूच आमकां हांव जातली खंय आमची ट्राय चालू आसा. आतां तुमकां पळोवपाक शकता, कोडताली जे डब्ल्यू आर डीचे देखून आमी जायते जी जे फोडी आसा, डिसिल्टींग करपाचें आमी काम चालू आसा. एज अ यूथ अशें दिसता की सगळ्यांनी फुडें येवची, झाडां लावची. आतां आमी म्हणटात गरमी जाता, गरमी जाता, एसी लावपाक शकतात. एसी बट एक टेंपररी ऑप्शन जाता. मागीर फुडें कितें? सगळीं जाणां झाडां कापता पूण झाडां लावपाक कोण येना. एक झाड कापलें, तेजे वयले सगळे प्राणी वयतात, दुसऱ्या जाग्यार वयतात, मागीर फळां फुलां मेळना. एक 10 वर्सां फाटींच पळया, आमकां काण्णां बोरां सगळें मेळटालें, आतां तेंय मेळना. एक सादें बटरफ्लाय पळोवपाक मेळना. सो एज अ यूथ म्हाका अशें दिसता की सगळ्यांनी झाडां लावची, हरयाळी हाडची. आमकां खबर आसा की पोल्युशन लेवल कितकें वाडलेलें आसा आनी ते ते आमकां झाडां लावपाची खूब गरज आसा. हो जें पोल्युशन आसा न्हू, तें कंट्रोला हाडपाक आमकां झाडां लावपाक खूब गरज आसा. आनी हो एक बरो प्रोग्राम केल्लो आसा एमएलए सरांनी आनी आमच्या वेळसांवच्या लोकांनी आनी आमी ताका मातसो एक हातभार लायल्लो आसा. आमी आमकां आनीक तेंच्यांनी हें करीत जाल्यार, विचारलो जाल्यार आमी तांकां सपोर्ट करपाक तयार आसा. ताजी गरजेचीं झाडां रोयपाक. आनी कित्याक आज आमी कितें पीक, आमची फोडां बी आमी कितें हाताय जाल्यार आमची पुर्वर्जांनी कितें रोयलोली ती आमकां मेळटा. आज आमी हें भुरग्यांक दाखोवपाक चड गरजेचें, कित्याक ही भुरग्यांक आपणागेली पिळगे पिळगे ही चालू दवरपाक न्हू चड गरजेचें. देखून आज हांव भुरग्यां कडेन आनी आमगेल्या सगळ्यां कडेन मागोता, कित्याक हांव लास्ट टायम इन्फॉ इस्लां गेल्लो, थिंगाय हांवें त्या भुरग्यांक होच स्लोगन ते आमच्या आदल्यांनी जे सावडी रोयलोले झाडांक आमकां केन्ना गरज जाल्यार, आज इतले गरमी जाता, इतले गरमी वाडल्या, आमी केन्ना एक झाडां पोंदा वचून रावताय. आनी हेंच हांव आज भुरग्यांक सांगपाक सोदतां की बाबा, तुमचें एक वावर होच, जे आमच्या पिळग्यांनी जे कितें रोयन वयर काडलें, तेंचे आज आमी परत करपाक जाय. आनी तें केल्यारीच आमची ग्रिनरी वाडटली आनी आमचे हे जे एनवायरमेंट जे आमी सांबाळपाक जाय, तें आमकां बरें पडटलें.